प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. देवान अनेक वरतो दीस त्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां ताका आयकोंक दिला. ताका सो महिमा आतां आनी ससनाक केदाळे तोच आमचें सगळें आसा, तोच आमकां चलून व्हरता. त्याच पळयतात म्हज्या बळान. तर आमकां ताका समर्पण दिवया. आज देव आमकां कितें सांगूंक आशेता आनी तो कितें उलयता म्हणून वयर सोमया. तें आमी जियोवचें आनी वाडचें वर्तें जावन आसा. वय आमी पळयलें देवान पयलें संवसार रचल्या प्रमाणे मनशाक रचल्या प्रमाणे ह्या रुखाचें फळ खायनाकात. ज्या दिसा तुमी केलें तुमी मरतल्यात. केला मरतल्यात. मरतल्यात म्हूण सांगलें. मरण म्हळ्यार कितें? खंयच्या दिसा तांणी तें केलें त्याच दिसा तो पवित्र आत्मो तांचे भितर आसलो. आपल्या सारक्याच्या स्वरुपाचे केले म्हणटात तो आत्मो तांकां सोडून गेलो. मरचें म्हळ्यार मोगाचें न्हू, देवातावन सपरेट जावचें. जे कितें कनेक्ट करता तो आत्मो देवाक आनी मनशाक तो कनेक्ट करचो तो थंयसर ना जालो. देखून वेगळो आसतलो देवाचो आनी मनशाचो. तेंचो जावन आसा मरण. तर त्या मरणांत तर जेजू त्या विशीं कितें म्हणटा पण आमी हें पळयल्यार जेजू हांगा एक सांगता आसतना आमकां एक चिंता पेता. जेजू अशें म्हणटा न्ही गे, पूण देवाचे तरेकडे अशें म्हणटा म्हणून एक दोन उतरां आमी पळोवया. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 17 आनी 18. जो शुभ वर्तमान अध्याय 10 ओळ 17 आनी 18. म्हजो बाप म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दितां. आतां जेजूचो जीव कोण ओपून दिता? जेजूच ओपून दिता. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजो संत कुशेन हो तो हांव दितां. तो दिवंक आनी तो परत्यान फाटीं घेवंकी म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हणून म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या. म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार जीव म्हणटा. हर एक जीव ताच्या मुखांतर जिवी जोडले म्हणटा. हर एक वस्तून ताच्या मुखांतर जिवी जोडले म्हणटा. तो जावन आसा जीव जेजूच. देखून तो जीव दिवंक या घेवंक म्हाका अधिकार आसा म्हणटा. बापान दिवचो न्ही. आमी पळयता जेजू मरणांतलो उठ्ठा आसतना ते म्हणटा जेजू मरणांत आतां जीव दिल्लो कोणें? बापान. वय की तो जेजून. जेजू आतां उठलो वय. पूण हांगा एक आनी एक उतर आमकां तें हें करूंक शकता. रोमन्स 8:11 हांगा पळय बापान उठयलें म्हणटा. रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 8 ओळ 11 कितें म्हणटा पळय. तितलेंच न्ही, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्ल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वयर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचो विनाशी कुडी नव्यान भरतलो. केलें? जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देवाचो आत्मो म्हणटा. मेल्ल्यांतलो उठयल्लो कोणें? देवाच्या आत्म्यान. तस आत्म्या उदेशी म्हळ्यार हांगा देवान उठयलें म्हणून सांगता. तशें कित्याक? पळया मोगाचें न्हू. निजावणी मरण म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमकां समजा जाय. त्या दळा नासल्यार समजना. कित्याक जेजू जायते कडेन म्हणटा त्या चलयेक ती मेल्ल्या वेळार ते म्हणटा थंयसर जेजून म्हणटा ती मरोंक ना, ती न्हिदल्या म्हणटा. म्हळ्यार थंयसर देवाचो आनी तिचो वेगळासर जावंक ना. देवाचो वेगळासरच मरण. जेजून म्हळें न्ही, देवान म्हळें न्ही की खंयच्या दिसा तुमी खातेल्यात त्या दिसा तुमी मरतले. पळय तो म्हजो कितें आसलो त्या हातून आसतना तो वेगळासर जालो. देवाचो आनी ताचो वेगळासर जालो म्हणटा. आनी तशीच लाजाराक आमी पळयता जेजू म्हणटा तो न्हिदला म्हणटा. तळशीच म्हणटा तो न्हिदला जाल्यार तो बरो जातलो. थंयसर मेल्ल्याक जेजू म्हणटा तो न्हिदला. कित्याक म्हळ्यार तो मरोंक ना. कित्याक मरोंक ना? कित्याक मरोंक ना म्हळ्यार ताचो आनी देवाचो वेगळासर जावंक ना मोगाचें. आनी जेजू थंयसर हाच्या वेळार क्रुसाचेर म्हणटा म्हज्या देवा म्हज्या बापा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सांडलाय म्हळ्यार कित्याक? आमचीं पातकां ताणें ताचे वयर घेतल्यांत. आमचीं पातकां ताचे वयर घेता आसतना तो तें उतार सांगता बापा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. तितून सुद्दां ताणें सांगून कित्याक तो पातकां बीन आसलो. पातक तेंचें नासलें. ताणें हर एका वेळार बापान साक्ष दिल्या ताच्या हर एका घडये हो म्हजो मोगाचो पुतू तो म्हाका मानवला म्हणून. पूण हांगा कित्याक बापान सोडला? कित्याक म्हळ्यार आमचीं पातकां ताचे वयर आसात. आतां ताचो आनी बापाचो वेगळासर जाला. तेंच जावन आसा मोगाचें न्हू मरण. तेंच जावन आसा मरण. देखून जें कितें आसा तें मरण
तें जावन आसा देवातावन वेगळें आसा जावचें. मनशाचें आनी देवाचें वेगळें आसा जावचें स्मरण. हांगाच आमी त्या हातून पळयल्यार सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्रांत तें बरें तें इल्लेशें पयलें आमी आयकल्यार तें सर सांगता कितें म्हणून रोमन्स चॅप्टर कितले 8, 9 आतां हांव सांगता. देव असो पळयतात मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आतां पळय हांगा कुशी कोणाची? पवित्र आत्म्याची. म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची कुशी म्हळ्यार काय? बापाची कुशी. आं जियेतल्यात आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो कोण? तो क्रिस्ताचो न्हय. आतां क्रिस्त म्हळ्यार कोण? हां क्रिस्त म्हळ्यार तो पळयतात मो सोलून व्हरता पळय गी तो देखून. आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पथका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितिवंतपण जोडलां. देखून आत्मोनसो तुमकां जीव दिवची सकत जाता. आतां जीव दिवची सकत कोण जाता? आत्मो जाता. केदाळा क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पथका निमती मेल्या. आतां आमची कूड कशी पथका निमती मेल्या म्हळ्यार आमचे पथका वरवीं देवा तर वेगळा आसा जाला. तो वेगळा आसा जाला पळय गी तो क्रिस्ता निमती त्या पवित्र आत्मो एकवटायता. तेंच जावन आसा मरण. आमी कशें तर क्रिस्ताक स्विकार करता. तो क्रिस्ताक मुखार तेंच आमी उडलो वाचलें मागीर जाता. आत्मोसो तुमकां दिवता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचो विनाशी कुडी म्हळ्यार विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. विनाशी कशी? पथकांत म्हळ्यार नाश जावची कूड ते जिवान भरतलो. जेजू क्रिस्त जीव जाल्ले ते जेजू क्रिस्ता. तर भावानो ते मुखार आमी वाशा इल्लेशे मुखार 17 सर. तर भावानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाच्या अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेता जाल्यार तुमी मरतेल्यात. कित्याक म्हळ्यार ती कूड पथका करता देखून. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्याक नाश करचे जाल्यार तुमी जियेतल्यात. खोट्या करण्याक नाश करूंक आमकां शकत ना म्हणून तस आत्मो आमकां सकत येता. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आतां देवाची भुरगीं म्हळ्यार उपरांत देव तांकां सोडता गी. तांचे सांगाता तो रावता. तांकां तो चलोवन व्हरता. तो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता. देखून भुरगीं कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भिराभिरेच्या जिवनांत तुमकां व्हरून पावयना. गुलामपणाचें जिवन म्हळ्यार कितें? जेजू म्हणटा न्ही तुमी गुलामपणांत आसात. पथकान जो कोण आसा तो गुलाम पथकाचो गुलाम म्हणटा. देखून हांगा म्हणटा पळय पथकान भियेत बरीत जिवनाक व्हरून पावयना. पथकांत आसल्यार आमकां कितें भे देखून तो आदाम आनी येव ते लिपून रावली. कित्याक पथकांत तीं आसलीं. देखून ती लजेंत आसलीं. देखून ती भया बरीत आसलीं. देखून ती लिपोवन रावलीं. पूण हांगा आमकां तें बेना. जेजू सवय दिता आमचें जेजू कडेन म्हणटा न्ही जो काळोखांत जियेता तो काळोखांतच रावता. जी कोण उजवाडांत आसा तो आपल्या कितें आसा ती काळोखाची कामां दिसून दीत म्हूण उजवाड्याक येता. केदाळा तो स्विकार करता तेन्ना त्या उजवाडांत येवंक आमी पावता मोगाचो. त्या उजवाडांत येता हांव. देखून काय म्हणटा पयस पळयना बघा तुमकां देवाची भुरगीं करून आपल्या बोळान देवाक अब्बा बापा म्हणून बापा म्हणून अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो करता. बापाक आमी स्विकार केल्या तर आमी त्या पत्की सैमाक मरोंक जाय. मेल्ल्याचो तें कळ्ळें हें जावन आमी ते उदकांत स्नान घेवंक जाय. नातल्यार आमी स्नान घेना जाल्यार हांव ना ना हांव म्हजे इतल्याक जियेता. म्हजो अहंकार तो सुटना. हांव म्हणलें तें सुटना. हांव म्हणलो मरा जाय म्हणटा ते. हांव म्हजें तें जियेता तो हांव न्हय म्हणटा सांत पावल. कोण म्हजें तें दिता? क्रिस्त म्हजें तें दिता. हांव म्हणलो कांय जालां मेलां. कशें पयस ना मुखांतर म्हणटा. देखून देवाचो तो हो देखून मुखार 16 वर्श आसा. देवाचो हो आत्मो
आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवार दिता. देवाचो तो आत्मो आमच्या आत्म्याक रुजवार दिता. आमच्या भितर एक आत्मो आसा, तो सोडून असो पळयत आत्मो आनी एक आसा देखून रुजवार दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाची वारीसदारी होय. जाल्यार आमी ताच्या दायजाची वारीसदारी होय. तितलेंच न्हय, क्रिस्तांत हांवें देवाच्या दायजाचे 6 वारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जातांव तर ताचे महिमेन ती आमी वांटेली जावंक पावतले. ताचे कश्टांत वांटेली जाता म्हणटा. देवचें म्हणटा हाचेर पयलें खाण दिलां. जर तर आमी मेल्यां तर क्रिस्ताच्या मरणांत आमी भागीदार जाता म्हणटा. कशें? आमच्या त्या कश्टांत ताचे थंय भागीदार जाता. वय आमी आतां हें करता आसतना तो जायते फावटी आमी आयकता ते सोडून गेल्यात, ते गेल्यात, नाश जावन गेल्यात. असले पुरा निंदा. ह्या कश्ट, कसले कश्ट? जेजू खातीर कश्ट आयकूंक मेळचे. जायते कडेन मारचे आमी पळयता, मरता मीस मरता. ते कित्याक मरूंक तयार जातात? कित्याक तांकां गोत्ता आसा ह्या संवसाराचें जिवीत कांयच न्हय, आमकां अनंत कालाचें जिवीत बरोवन दवरलां. आमी हांगा रावता मुगाचे न्हू, हर एक कडेन पयशे दिवन रावता, भाड्यान दिवन रावता. आमी आमची गाडी काडून गेल्यार ते टॅक्स दिवन भायर हाडटा गाडी, नाजाल्यार गाडी चलोवंक सोडिनात. आमकां लायसन्साक पयशे दिवंक जाय. आमी तांणी सांगिल्ल्या प्रकार वचूंक जाय. आमी आमी आमचे खुशी प्रकार जिवंक ना. आमकां थंय आसा आमचें. देखून जेजू म्हणटा न्ही गे, तुमचेंच म्हणल्यार तुमी तर विश्वासी ना, दुसऱ्यांच्यान तुमी विश्वास ना, तुमचें म्हणल्यार तुमकां कितें दितले? आमचें म्हणल्यार काय आसा? सरकार आसा. दुसऱ्यांच्यात आमी विश्वासी ना जाल्यार आमचें म्हणलें खंय सर आमकां दितल्यात? ना, आमी विश्वासी ना जाल्यार आमचें म्हणलें दिते नात. देखून आमकां ट्रेनींग, आमकां शिकोवंक हाका वेळ दिला. 70, 80, 100 वर्सां. थोड्यांक इल्लोसो वेळ दिता, तिग्गी शिकता, देखून तांकां इग्गी व्हरतात. थोडीं शिकूंकूच शिकना, देखून तांकांय व्हरतात मागीर. न्ही व्हरूंक सगळ्यांचें आसा. पूण थोडे शिकून येता, थोडे हर एका क्लासीन हर एकी पास जातात, थोडी फेल जातात, थोडी पास जातात. शिकोवन दिवची तीच सेम. तस्सो बायबल हर एकल्यांक सेम समजूंची रीत तो आत्मो सेम जाल्यार मात खरे रितीक समजूंक आमी पळोवता मुगोचें. देखून अहंकारान उलोवचें न्ही, आत्म्यान उलोवचें मुगोचें न्हू. जे कितें म्हणटात ते कश्ट स्विकार करूंक तयार जावंक जाय. तो आत्मो मात दिता, एका काळार स्विकार करूंक तयार नासल्या कुडीशी आशा सोडता खंयच्यान? त्या पवित्र स्नानांत. तो पवित्र स्नान आमी घेता आसतना आमी म्हणटा हांव मेला, म्हाका कितें आसलें म्हजें म्हणलें तें हांव सोडटा. थंय तो काल आसता मागीर ऑटोमॅटिकली तें उसळटा. कित्याक म्हळ्यार आमी तें करनासतना देवा थंय जियेत आसतना जें कितें आसा तें उदकांत केलें वळून वळून येता आसतना पयस पयस येता आसतना तशेंच आमचे भितरलें पयस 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 कित्याक तो आत्मो आमचे भितर काम करता. देवाचो आत्मो आमचे भितर काम करता. जेजून सांगलो तो आत्मो आमचे भितर काम करता आसतना मुगाचें न्हू त्या रितीन तो ताचें काम करता. देखून आमी पळयल्यार लूक जेजू एक उतार सांगता. लूक 9:23 पळया. लूक 9:23. लुकाचो शुभ वर्तमान 9:23. उपरांत तसो मेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हज्या पटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो कुरीस दिसान दीस उखोवन घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. खाली एक पुटी मात न्ही, कोणें घरच्यान सांगलें उखोवन काडून एक दिसांनी, दिसान दीस उखोवन काडून म्हज्या वचतशी येवन हरे सगळो हप्तो हांव बरें जेवन एक दीस आयतारा वचून मिसाक वचून येवन गट्ट घालून जेता. ना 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 ना, ताच्या खातीर संवसाराक वचोंक जाय. तुवें संवसाराक गेल्यार मात्र दिसान दीस तुका कुरीसोवंक मेळटा. खंय तुका इन्कार करता, तुज्या घरा तुका इन्कार करतात, दावानाका तांच्या थंय वच, तो कुरीस वय. ह्या मुखांत ती पळयत आसतना तुजे थंय मुखांतर ती देवाक वचूंक शकतली आनी ती फाल्यां देवा ते येवची वाट उक्ती जातली. ना ना ना, हांव वचना, हांव खाली वचून सगळो दीस देवाशी बसता आनी हांव म्हज्या इतल्याक सपरेट रावता. ना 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 ना, तुवें कितें जोडलाय ते तांचे थंय वत. ते आत्म्या उदेशी जोडले तांचे थंय वत, नातल्यार काल जाता कांय फायदो ना. जोडून तुज्या इतल्याक दवरलां, लिपून दवरलां हांव. ते एक नाणें मेळून लिपून दवरल्या बरी. जोडचें म्हळ्यार कशें? 10 जाणांक जोडून घे, जें कितें तुका मेळना तें वचून दिवन 10 जाणांक जोडून घे आनी तें जावन आसा ताका आनी एक 20 जाणांक दी. जेजू म्हणटालें म्हजें म्हणल्यार आनी एक 20 जाणांक ताका दी, ताचें तें असलें काडून दी हाकात. तेळा तो कांय करता आणकी व्हरता रे म्हज्या दायजांत व्होरोंक शकतलो आनी जायत्यांक म्हजें तें हाडूंक पावतलो. तें जावन आसा.
एकल्या पासून तुका दिला तुवें तसून लिपोवन बशी जाल्या कडेन ना जायना देखून जो कोण आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता आपलो जीव वगडाय म्हजें वाचयलो न्ही हांवें जीव सकता तो पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता म्हजे पासत जीव वगडायचे अन्य म्हाका लगड काडल्यार म्हजे जीव हांव वगडायलोय तुवें त्या दळा जेजू खातीर वगडायलोय त्या वेळा वगडायलोय तो आपलो जीव निजायकी वाटयता जेजून आपलो जीव वाचयलो की ना जेजून सांगलं बापान दिवंक सांगला हांव दितां देखून मनशान आपलो जीव वगडावन वा आपणाकच नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया आनी तूं ताका कितें फायदो आसा की फायदो केल्या म्हणी ना देखून जें कितें आसा देवान दिल्लें तें आमी जोडिजे जाल्यार आमी पयलें वगडावंक जाय कितें म्हणे सांत पावल म्हणटा न्ही जें कितें आसा तें मातयेंत तें बीं घाल्ल्या शिवाय तें वयर हें जावन येना चड जावन येना आनी तें फळ दिवंक शकना आमी खाली बी मेळ्ळें न्ही हांव बी जालो न्ही पुरो देव वचून तुप्यान भरता म्हणून आसल्यार देव तें तुप्यान बरयना मोगाचें तें पडलो जावन जाल्यार तेंत मातयेंत घाल्या शिवाय तें फळ दिवंक शकना म्हणटा देखून संवसाराक वचूंक जाय कोण तुका निंदा करतात कोण तुजे विरोध उलयता कोण तुजे दुस्मान तुजे घरचीं जाल्यार घरचीं नेबरां भायल्यान तांचें थंय वचून तुवें तुजें तें दाखोवंक जाय त्या दाळा तुका जावन आसा खरी निंदा मेळटा आसतना तें जावन आसा संवसार म्हजे पासून जीव दिवंक कोण आसा तो म्हजो जीव जोडटलो म्हणटा म्हजो अर्थ ह्या एक नाणें दिल्लें तें जोडन पुरून दवरल्यार जायना तें 10 5 कितें दिता ताचें बरी आमी तें वावरूंक जाय मोगाचें न्हू ताची देणी आमी लिपोवन दवरची न्हय ती व्हरता रितीन घासूंक जाय देखून आमी हांगा पळयल्यार जायते फावटी जेजून पळया आपणाक ओपन दिलो म्हणटा आसतना ताणें सांगलें म्हजो वेळ येताना ताचे पयलीं ताका कोणी हात घालूंक शकनात जेजू म्हणलें कोणाक तुमी सोदतात म्हाका सोदतात जेजू हांवूच जेजू ताणेंच ओपन दिलो जेजू वय आपूण ओपन दिलो म्हळ्यार आपलो जीव ओपन दिलो म्हळ्यार वयर गुड्यार जावन वचून वयर सकला उडोवना सुसायड करूंक ना ह्या गळपास घेवंक ना आपणाक ओपन दिलो म्हणटा ताणें आनी एकल्याच्या हातांत आपणाक घालो बापा खातीर आनी तो जीव परतून ताणें ते जोडलो म्हणटा जीव ताणेंच जोडलो पूण तो वेगळा सर आसलो पळय गी मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो म्हणटा न्ही गी बाप मेल्ल्यांतलो म्हळ्यार वेगळा सर आसलो पळय गी बापा सोणी आमच्या त्या पथकां निमती जेजू सोणी वेगळा सर आसलो ते म्हणटा न्ही गी ताणें तो एक केलो मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हळ्यार तो देवान केलो पूण कुडीचो जीव आसा पळय गे तो दिल्लोय जेजून काणगिलोय ताणेंच देखून आपणाचो जीव दिवंक म्हाका अधिकार आसा घेवंक म्हाका अधिकार आसा म्हळ्यार तो जेजून घेतलो पूण वेगळा सर आसा पळय मरण तें देखून म्हणटा न्ही गे तुमी जर तर तुमी तुमचें पातकांव हें करना तुमी जर तर सोम्यात येना तुमी नाश जातल्यात म्हणटा त्याच कोणा बरी तो तोर पडून कशें नाश जालें तशीं आनी उरलें कशें म्हणटा त्या पिलातान याजकांक ते समर्पीत करता आसतना तांकां लगड काडिल्ले बरी तुमी नाश जातल्या ती नाश जाली कित्याक म्हळ्यार ते देवाक वळखुका नासतना ते समर्पण करतले वय तें हातून खंय त्या देवळांत ते समर्पण करतले त्याच वेळार वचून तांकां कातरलां पूण देवाक खऱ्या रितीन ते वळखले की जेजू थंय तसलो ताका वळखून नासतना ते समर्पण करनासत जेजू फाटल्यान आयिल्ले ते कितल्या जाणांक तांणी लगड दर जेजू मेल्या उपरांत तांकांय दर तांणी लगड काडलें पूण म्हज्या पासत जीव धरले ते कळ्ळें ते मोरोनान म्हणटात ते वगडायलो तांणी जीव जोडलो म्हणटा पूण तेंचो ते याजक ते भेटयतले ते जाल्यार नाश जाले म्हणटा जेजूच्या देवाचे उतार नेक्स्ट टायम जाल्यार ना आतां तुमी खाण वासा तुमी जणवाय आसले न्ही संवसाराचे सर्गींची जणवाय घेवंक मोगाचें न्हू आशे जाय आमी तो पळयतो मात दिता म्हाका इतलें बरें कळीत नासलें हांवें चिंतलें 1 या 2 शिकोवण्यो दिवन पळयतात म्हूण सोडतात ना देव दिवन आसा दिवन आसा दिवन आसा दिवन आसा म्हाका अशें कळ्ळें नासलें ती देव म्हाका सांगून आसा आजकाल हांवूंच आयकून आसा ह्या खानांत कळ्ळें तें आयकनातलें तें आयकूंक आशिल्लें म्हणटा तें थंय आजकाल तें कडेन म्हणटा पळय आमी हांगा खंय तें 1 Corinthians chapter 2 11 नाकी 1 Corinthians chapter 2 11 आता म्हळ्यार 1 Corinthians chapter 2 11 आता कितें म्हणटा 11 आता 1 Corinthians आतां इल्लेशें म्हणटा 9 आता म्हणटा पळयता पुस्तक अशें बरोवन आसा दोळ्यांनी देखूंक ना कान्यांनी आयकूंक ना मनशाच्या काळजांत ते देखूंक ना कितें सकट देवान तयार करून दवरला म्हणून आपणाचो मोग करतल्यांक कानांत आयकनातलें दोळ्यांनी पळयनातलें आज पळोवंक मेळटा तसो संपणांनी चिंतनातलें आजकाल जावन आसा मोगाचें कोण हें चिंतलें कोण हें करता ती येवन देवाचें उतर आयकूंक लागतात अन्य जातीची एका काळार तेच म्हाका आशा आसली की देवाचें उतर म्हणटा तूं आशा तुजें तें घालची ताणेंच तें परिपूर्ण करची ताणेंच
4 जाणां येवन देवाचें उतर आयकून कशें आसा की देवाचें उतर अन्य जातीचें क्रिस्तांवच्याक सांगलें तें आयकुचें हें ना कोंकणीन सांगिचें पडटा म्हळ्यार फाल्यां देव हें म्हणटा न्ही एका हातून प्रवाद्याक सांगता न्ही की थंय हांव तुका तांच्या मदें धाडटा तूं दुसऱ्या जाती थंय गेल्यार ते आयकत आसलीं ते इस्रायल लोक ते आयकनात कठोर हाचीं तीं काळजाचीं तांच्या चर्ची तुका धाडटा कित्याक तुवें फाल्यां हांवें सांगूंक ना म्हणून जायना सो देखून तांकां हाडटा पूण आनी एक उतर सांगता देव थंयसर कोणाक आमी वाचया पयलें कोणाक काल्यां म्हणटा आनी एक उतर सांगता कित्याक म्हळ्यार कोणाक तें हें जालां तांकां दिसान दीस नवें करीत येता म्हणून देखून देव अशें दिवन येता थोड्यांक नवें करीत दिसान दीस नवें करीत आसा थोड्यांक आनकी कठोर करून येता कित्याक तांकां नासाच्या वाट्याक गेला नास जाल्यार नासा खातीर ताका रचला म्हणटा देखून आनकी आयकून विरोध गेला हाका गेला म्हणचे बदलाक स्विकार केल्यार सस्तीक जिवी जोडिनाक हांव मोगाच्यानो दैत्य काल विरोध केलो आज कशें साम पावलून विरोध केलो विंसून काडल्या विंसून देखून आज बेना लज म्हणून आज कांय दमची गरज ना उक्त्यान कित्याक तें जीव जोडल्या मताचें थंय वगडायला तर तो जीव परतून जोडटले म्हळ्यार त्या देरान देखून मुखार वचला तें 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 आमी कितल्या वचले 9 वचले 10 वचला पूण आपल्या पवित्रत्म्या उद्देशी देवान आपलो ह्यो संगती उगडावप केल्यात कित्याक पवित्रत्म सर्व वस्तूची देवाची गूढ शक्तीची लेगून सोदना करता म्हळ्यार ही सोदना देव करयता गूढ शक्तीची समेत हें करता म्हणटा मनुष्या सैमांत मनुष्या थंय आसा तो आत्मो शिवाय हेर कोण ताच्या भितरले गूढ समजूंक घेत पण आमचे भितरलो तो आत्मो ताका पुरो आसा कळीत आसा आमी न्हिदल्यार कालें जाल्लें या आमी उठल्यार केल्यार आमकां उडास दिसलो तो आत्मो जायते पुटी आमकां तुवें त्या जाल्यार केल्लें म्हणून तो आत्मो आमकां उडास करता देवा विरोध तुवें अशें केल्लें म्हणून उडटा तशेंच तो आत्मो पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो म्हणटा तो कालें करता तशेंच देवाचे गूट देवाचो आत्म्या शिवाय हेर कोणूच नेना आत्मो आमकां गेला पवित्र आत्मो तो ताची सता गुट तो सण आसलो हेर कोणूच नेना म्हणटा आमी घेतला तो आत्मो संवसाराचो न्हय बगार देवा तावन आमी जोडुल्लो आत्मो आसा देवा तावन जोड देखून आमच्या आत्म्याक आयकतना थंय अशें आसा की म्हणून भोगता मुखाचे आस ह्या जायते तेम तावन अशें आसा की देव वाचता ताच्या जोडुल्लो देवा तावन आनी जोडुल्लो आमी जोडुल्लो ताचे वरवीं आमचे वयर घेतलेल्या देण्याची वळख धरूंक आमी शकता आनी तितलेंच ताची वळख धरूंक शकता तितलेंच न्हय आनी एक उतर सांगता आपल्या 13 आत्मीक संगतीचो विवर आत्मीक उतरान दिता आत्मीक विवर खंय तावन येता ताच्या तावन येता आमच्या तावन येना आमी धूळ आनी माती काली आमकां उपयोग करता केदशें देवसरान त्या सर्पाक यूज केलो की पूण देव आज ताच्या सेवकांक यूज करता खऱ्या रितीन पूण आमी उलयता ती उतरां मनशाच्या जण वयान विणलेली न्हय पयलें बरोवन दवरून विणलेली न्हय काली खंय आसात म्हूण बरोवन दवरली मात्र पूण ही उतरां तें विवरान दिता तो आत्मो विणलेली न्हय बगार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयल्ली तसलीं देखून आणकी मुखार आसा तें वाचया मोगाच्यान तें वाचल्यार आणकी गुंडायक वचूंक सतां कितें म्हणून जाणा जावंक आमी शकतले मोगाच्यान देखून जेजू पळया आतां जेजून तें सुसायड केल्लें न्हय जेजून आपणाक समर्पण दिल्लें देखून रोमाघरांक आमी पळय स्नान म्हळ्यार कितें म्हणून पयलें समजून घेवचें पळय स्नान जायत्या रितीन देवान आमकां समजयलां त्या आत्म्या उद्देशी पूण ही एक आनी एक इल्लेशें सत गुंडायक वचूंक देवान कळीत केल्लें देखून आमी तें पळया रोमन्स चॅप्टर 6:4 रोमाघरांक बरयल्लें 15:4 तशें आसता बापाचे महिमे भरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्लो तेच परी आमी नव्या जिवंतान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्त सवें नेके पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत पळया जेजूक कुर्सायल्लो या कश्ट येयल्लो ते रोमाघर दुसरेच आनी उठयल्लो कोणें बापान म्हणटा त्याच आत्म्या उद्देशी ताका उठयलो म्हणटा आपणाचो जीव आपणाच घेतलेलो जाल्यार मरणांतलो उठयलो त्या बापान म्हणटा म्हळ्यार त्या पातकांतलो सुटोवन त्या एकवटयलो बापान म्हणटा तर आमकां तें पवित्र स्नान घेतना आमी तसून मरता गी
ना आमी वचून मरना आनी एकलो जाय थंयसर तो आमकां लगड काडटलो आमकां तो लगड काडटा मोगाचे न्हू वय एकलो आमकां काल्यां म्हणटात आमकां मोर अशें करता ताणें तें आमकां तें म्हणल्या वेळार आमकां थंय ताणें तें धरल्यार भितर धरल्यार आमी थंय गेल्या आमी जावन मरनांव आनी एकलो कोण घे कशें रोमागार जेजूक लगड तेका मोरनांत वांटेली जाता म्हणटा आसतना तेंच मोरनांत म्हळ्यार आनी एकलो कोण गे आमकां लगड काडटा त्या मोरनांत पळय ह्या उदकांत आसता आसतना आनी एकलो कोण गे आमकां भितर घालता तुस्सो एकलो मनीस अशें धरून आमकां भितर घालता रोमागार कशें जेजूक तांणी केलें तशें त्या मोरनांत आमी भागीदार जाल्या म्हणटा न्ही गे हांगा काल्यां म्हणटा रोमन 6:4 काल्यां म्हणटा मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तेच तेच अशें आसता बापाचे महिमे बरें सांगता क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्लो तेच परी पळय देवान उठयलो आनी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्त सवय नेके पिल्यांत कशें नेके पिल्या उदकांत नेके पिल्यांत कित्याक मातयेंत नेके पिल्या घालना तो आमी उठना देखून एक संकेतीक रुपान आमी मेल्या म्हणून क्रिस्त सवय उदक म्हणजे तें क्रिस्त सवय आमकां नेके पिल्यांत कोण नेके पिता आनी एकलो मनीस कोण गे आमकां लगड काडता आमी मेले तर उठता आसतना घालना तो उठता आसतना आमी कोण आनी एकलो उठयता कोण तो आमकां धरून उठयता न्ही आमी जावन उठता गी ना आनी एकल्यानच धरून उठयचे तो देवाचे सैमांत तो उठयता पळय हांगा कित्याक तो मेलो तशें जाल्यार तेच जिवनपणां आमी भागीदार जातले नेके पिल्या मोरनांत वांटेली करता केल्यांत आमकां मोरनांत वांटेली केल्यांत कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवय एक जावं आमी मोरून जाल्यार पळय 5 सांगता कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवय एक जावन आमी मोरू जाल्यार ताचे सवय एक जावन आमी म्हळ्यार एक जावन म्हळ्यार कशें तशेंच अन्य लोकांक आमी समर्पीत करना आमकां समर्पीत जाल्यार लोक आमी करना आतां पळय मोरूंक आसा जायत्या रितीन आमी मोरूंक आसा मोगाचें हांगा जायत्या रितीचें एग्जाम्पल दिलां पूण हांगा पळय मरता तेच जिवनपणांत आमी भागीदार जातले खंयच्या जिवनपणांत आमी भागीदार जातले तेच म्हळ्यार कितें जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणां जेजू क्रिस्त कसो मेलो गे अन्य लोकांक जावन तशेंच आमी अन्य लोकांक दुसऱ्यान एकल्यान आमकां काडूंक जाय आनी जे बापान कशें उठयलो गे तशें आनी एकल्यान आमकां उठोवंक जाय जेजू बापाच्या नांवान त्या दाळा आमी ताच्या जिवनपण मरणांती भागीदार जातले आनी जिवनपणांती भागीदार जातले आमीच वचून आमकां पवित्र स्नान दिवंक जाय ह्या आनी एकल्यान आमकां ल्हान आसतना पवित्र स्नान दिवंक जायना आमी गेजय म्हणलें आमच्या मनांत काळजांत येवंक जाय आनी एकलो दिता वय आमच्या काळजा मनांत ये जाय जाल्यार आमी तें उतरां मुखांतर आमी तें सांडूंक आमचें तें आसलें खोटेंपण आपल्या रक्तमासाचें सैम सांडूंक आमच्या काळजा मनांत येवंक जाय तें आयल्या उपरांत सांडटा म्हणून जाल्या उपरांत आमी पवित्र स्नान घेवचो हांव मरता म्हजें कितलें आयिल्लें सैम आसा तें मरता आनी जेजू सगळें उठता आनी तसो आत्मो आमकां चलोवन व्हरता म्हणल्यार तें खात्री आमकां आसूंक जाय ती जावन आसा पत्यणी नामान वचून बुडलो उतरांचेर बरोवसून कित्याक बरी बरी न्हंय तांच्या गांवांत आसल्यो उतरांक सगळें तशें उदकाक ना जायते फावटी आमी उदकांत वचून आतां वचून बरो तें काम करना केदाळा उतार सांगता त्या उतराक मान दिवन तूं वचून स्नान घेताय त्या दाळा मात्र घेताय म्हळ्यार आनी एकलो दिता परतुनी मिसअंडरस्टँडींग ना म्हळ्यार तुजे भितर तावन तूं घेताय म्हणलें ते अपेक्षेची आनी एक ल्हान आसतना दिता तो दिता तुजी अपेक्षा न्हय ती तो प्रोसिजर तुका त्या क्रिस्तांव केला म्हणून त्या दाळा मात तुका पुरतात म्हणून आनी परतून ताका एक हें घालतात नेसलाय म्हणून तशें नेसचें न्हय एक तुवालो घाल्ल्या कुडलो एक वात गेल्या उजवाड म्हणून न्हय उजवाड भितर ताव नेसय नेसाचें तुज्या त्या हातून चालीन तुवें नेसाचें त्या मोरणा मुखांतर कशें त्या वेंचीक पुताक नेसयलो पळय गे तशें नेसयचें जेजूक नेसल्या म्हणटा देव उतार न्ही न्हेसूंक जाय त्या दाळा ताचें तें स्वभाव आमचें तें दिसून येता मोगाचें हेरांक मोग कसो एकल्याचो मोग कसो दुस्मानाचो मोग कसो तें अशें तें येना देखून आनीक तें आनीक उरलां म्हणजे 13 सोवंत रोमन्स 13 कांदा न्हय 13 सोवंत रोमन्स 4 जालें 6:4 जालें 5 जालें 6 पत्की कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पथकाचें गुलाम जायना जावचे खातीर आमचें आदलें सैम क्रिस्ता सांगाता आमी खुरसायला म्हणून आमी जाणाव कालें जाणाव आमी
पत्की कुडीचे नाश करचे खातीर पत्की कूड आसले पळय ती नाश करचे ह्या पुढा आमी पथकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर जेजू म्हळ्यार पथकाचे गुलाम पुर्तून पथकाचे त्या गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैम आतां कुरसयला आतां पथकानी पथका आदले सैम आतां जेजू क्रिस्त सवय आमी कुरसयला आनी आमी जियेसय जेजू क्रिस्त सवय जियेचे पयलीं तेंचें कांय येना पयलीं तें सोडला म्हणटा आनी मुखलें कितें आसा हांव धरला म्हणटा सांपावल तशें आमी आदलें कितें आसा सोडूंक आसा जेजू क्रिस्ता तें त्या कुरसार मारूंक आसा ताची आजची ती स्वभाव भितर इन्नर मॅन ह्या भितरल्या त्या काय म्हणटात आमी ते अंतस्करणांत ह्या ती कांतवणी परतून येवची ना आमी जियेला तो स्वभाव आदलो मनीस आमचे भितर आसा ताका आमी येणे नवो मनीस आमचे भितर जेजू क्रिस्तान सांगलो तो आत्मो आयला तो आयल्यार ताचें व्यक्तित्व आमचे भितर दिसून येता देखून आनी एकलो आमकां लगट करता आसतना आमी कशें हें करता आमी परतून आनी एकलो उठयता आसतना जेजू बाप आमकां उठयता देखून आनीकी गुंड्याची सतां तो पवित्र आत्मो तुमकां कळीत करता केदाळा तुमी ते स्विकार करतात ताच्या उतरांक मान दिवन ताणें सांगलें करतात गे एक धाकटें काम पवित्र स्नान तो पवित्र आत्मो तुमचें तें काम करता आनी हाचे की व्हरती व्हरती सतां तुमच्या काळजा मनान तो शिकोंदार जावन तो घालता कोणूच म्हणे शिकंदार जावंक साध्य ना तो आत्मो जर तर येना तर तो आत्मो तुजे ते आयलो तर आणखी गुंड्याची सतां तुमकां कळीत करता मोगाच्यान तो आत्मो स्विकार करूंक तयार आसत पवित्र स्नान घेवंक जाय ना आत्मो येवंक पडत आनी आणखी उरत्या रितीन काम करचें जाल्यार ही पवित्र स्नान घेवंक जाय आत्मो जायत्यांक पयल्यान दिता कित्याक ती जणवाय सोडचे खातीर नातल्यार जायत तो हें सकत ती मेळना देखून तो आत्मो थोड्यांक पयलें दिता पूण आनी कडेन सांपावल म्हणटा न्ही तुमी तो पयस आत्मो घेतला घेतना म्हणटा ते दाळा वचून तो पवित्र स्नान घेतिल्ल्यांक वचून परतून हात धरून मागता आसतना ते पवित्र स्नान घेता आनी व्हरत्या रितीन ती सामर्थ दिसून येता म्हणटा पळय जायतीं उदाहरणां आसात मुखार ते उदाहरणाची धाकटी आमी काणी गेल्यार जायते मेळटा आमकां समर्पण करूंक जाय ताणें आमकां स्विकार करूंक जाय ताच्या मुखांतर आमी विसरून काडलां जाल्यार आमी आणकी लिपोवन बसल्या ते ताचें प्रॉब्लम न्ही तें म्हजें आनी तुजें प्रॉब्लम आणकी त्या इडासांत आणकी त्या हातून देवातावन लिपोवन बसलाय तर अडासांत तो आद हांव आयलो मुखार वय सम्या तुवें सांगिल्ल्या स्त्रियेक हांवें त्या मुखांतर हांवें तें केलें वय जायत्यांनी सांगिल्ल्या मुखांतर आमी आज तें केलां आसूंक पुरो संवसाराचें तें सोडी जाय बापा समोर जाय त्या दाळा मात्र तो न्हेसयता जेजूक न्हेसयता कशें आदांक तें मनजातीचें सामडें न्हेसयलें पालो घालो इल्लोशेच आमचें तें कार्य आसात पळय की आमचें दिसपट्ट्या जिवनाचें कार्य केलें तें कोणाक बरें करचें तें करचें हें करचें देवाक घाण येता खंय मोगाच्यान ताची ताका गरज ना आमी कालें करता पयलें देवाचो भुरगो जावचें ताणें सांगिल्लें करचें बरें इम्पॉर्टंट ताचे उपरांत तुमचें बरें कार्य करा तें कार्य तो पळयतात मुखांतर आमचें तें करयता तें जावन आसा तुजेंच तशें कितें ना हांव करतां आज करतां देखून हांव बरें पण झडटां म्हणून ना हर एक लोक करता लळटा वचून हाचे खातीर देव मेळाचें म्हण तांकां कित्याक तांकां देवाची वळख जावना तें पुरा घाण येता म्हणटा देव पयलें ताका वळख जाय देखून हर एकल्यांक कितें दिवना कोणाक दिलां तें विंचून काडलेल्यांक दिलां तुजे कडेन उलोवनय जर तर तूं आणकी लिपोवन बसताय तर ते देवान तुका विंचून काडलो आपयले साहित्य आसात पूण विंचून काडलें थोडेंच म्हणटा तशें जायना आमी विंचून काडल्या मोदें आमी आसूंक जाय ते देवाच्या पुताचे सारक्याचे आमी येवंक जाय देखून आमकां समर्पण दिया आमी न्हिदून आसचें नाका मरण पावचें नाका मेल्यार आमी न्हिदल्ले बरें आसतलें हांव कित्याक आमचें मरण पयल्यांत जेजू क्रिस्ता सवय आमी घेतलां जाल्यार एकल्या मनशाक एकच फावटी मरण म्हणटा तें मरण आमी आमचे कुडीचें खंय दिवन आमचो जीव आदल्या फावटी सांगलें बरें खंय आसा बापा सवय लिपोवन दवरला म्हणटा आमचो जीव थंय आसा देखून आमी हांगा जियेता आसा जिवान ना पयलीं आमी आत्म्यानांतल्या आतां आत्मो आमच्या जिवा प्रकार आमी जियेना जाल्यार म्हळ्यार जिवा कशें आहा तेंका हें कर ताका तशें कर ताका विरोध कर ताका हें कर ताचे विरोध सांग हाका ताचे सांगता वचनाका हें पुरो आमचो जीव करयता आत्मो येता आसतना देव कशें सांगता तें करता देखून आमच्या जिवाक तें दिवना देवान थंय दवरला ना तो सोडिना आमकां गोत आसा जीव कुडीचो बारी फेवरेट तो कुडी जीव तो कुडीक सांगता करे करे आत्म्याक आयकनाका तूं आत्म्याक आयकनाका म्हणून तो लागाम काडून कुत्र्याक दवडायता पळय तसो तो दवडायता हो जीव जर तर आमी समर्पण दिला त्या पवित्र स्नाना मुखांत हो जीव जेजू व्हरून येता न्ही त्या हो लगाम काडून येता कसो पवित्र आत्मो तो लगाम काडून घेता आनी आमचो आत्मो सांगून आमचो आत्मो तो पवित्र आत्मो तो लगाम व्हरता सलीस येता कुदरे आमचो कुदरे म्हणलो तो कूड आसा न्ही तो सलो मारता देखून रायडर शूड बी कोण होली स्पिरीट देखून न्हिदचें ना मरण पावचें नाका पथका निमती
न्हिदल्यार वणी केदार न्हिदता आमी आत्म्यास आमी ते पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमी आमचो जीव देवाक समर्पिल्या उपरांत थंय लिपोवन दवरल्या उपरांत आमची कूड आसा पळय की मेल्ल्या मरता म्हणटा हांगा संवसाराच्या मेल्या म्हणटात पळय की देवादीन जालो म्हणटात न्ही आं थंय जाल्या उपरांत त्या दाळा आमी जेजू सवें न्हिदता जेजू म्हणटा न्ही ती न्हिदली आसली लाजारस न्हिदला आमी मेल्यार न्हिदल्या मोरो ना जर तर आमी पवित्र स्नान घेना आमचो कूड जीव आमचे भितरच आसता आमी मेल्ल्या वेळार आमचो काल्यान तें जीव आमच्या भितर आलो पळय की त्याला कुडींतल्यान भायर येता आनी तो मरता म्हळ्यार ऑलरेडी वेगळो आसार देवातावन जाला आमचो देखून वेगळो आसार जाल्लो तो हें जिवान बरो आमचो जीव तर थंय पयलीं व्हरून दवरला जाल्यार आमचो हें आत्मो आनी हें चलयता जाल्यार खाली कूड मात्र येता आत्म्याक मरण ना जिवाक आसा कशें तो हाका कुडीक लागून जियेलो न्ही देखून तो कुडी सवय नाश जाता म्हळ्यार ताका मरण आयलें तो ऑलरेडी देवातान अलग आसलो देखून ताका मरण आयलें अलग नासलो जाल्यार देव तसो वचून कोलेशकारांक बरयल्या देव दुसऱ्या पत्रांत तीच आसा न्ही थंय आदल्या सांगल्यान देवान समजयला बरें काय तेन्ना आमकां काय आसा आमचो हें तो थंयच आसता जेजू सवें तो येता आसतना देखून पयलें म्हणल्यार पयलीं मेल्लीं पयलीं हें जातालीं मागीर आमी क्रिस्ता सवें जियेतात ती मागीर म्हणटा क्रिस्ता सवें मरोंक जाय मगो जिवनांत तें एक सिंबलीक रितीन आमी तें दाखोवंक आसा त्या वेळार मात्र आमचें तें चड सकत येता ताच्या उतरांक काल जावया ताच्या सवें रावया मेल्यार ताचे सवें म्हळ्यार न्हिदया मरचें नाका ताचें सवें रावूंक ताणें सांगलें करूंक जाय देखून आमकां समर्पण दिया त्या बापाक जावं महिमा जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा पवित्र आत्म्याचे शक्तीन प्रेज बी टू लॉर्ड Jesus Christ.